व्ह्यूजनी डाऊन येवपाक लागले. सो जितके पयलू येताले न्ही व्ह्यूज ते तितके येना. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो काल जाली होळी आणि मागीर सांजचे असले गिराण. सो थोड्याची होळी आयज आसा आणि थोड्यांनी काल सेलिब्रेट केली. सो काल गिराण असले कारण न्ही काल असे काम बी कांय करूनासलें हांवें आनी काल म्हाजो मुडूच डावन आसलो. गिराण बी आसा आनी कामूच कांय करून दिसनासलें आनी व्लॉग बी स्टार्ट करूना हांवें. मागीर सांजचें म्हण करपाचें आसलें. मागीर सांजची न्ही आमची लायट बी गेली. सो म्हटलें आसूं आनी मागीर गिराण सोंपलें न्ही मागीर म्हाका हुमण बी करपाचें आसलें. मागीर ताल्ल्याचें हुमण केलें, ताल्ले फ्राय केले आनी जेवली मागीर. आनी सकाळचें जें आसलें न्ही कालचें परचें आसलें तेंच जेवली आनी फ्रेश फ्राय करूना. मागीर सांजचें केलें आनी करीश बी आसलो हरशीं घरा. बट आसूं करून मागीर उरलें म्हाजें. आनी आयज पळोवया, आयज फोंड्या वचपाक जाय म्हाका. हांवें तुमकां सांगलेलें न्ही बड्डे रिलेटेड ऑलमोस्ट सगळी तयारी जाली. कृष्णवाची रिलेटेड तरी जाली. बट हांवें न्ही आजून म्हाजो ड्रेस घेवना. घेतलें करून तशेंच उरलें. आतां फिटींग बी करपाक जाय आनी मम्मी म्हाका विचारीत आसा घेतलो गो ड्रेस तूं बी बरें दिसपाक जाय करीश अशें बी सांगत आसा. आतां आयज पळोवया, आयज करीश म्हणटालो बेगीन येता म्हणून आपूण. सो आयज तो बेगीन आयलो जाल्यार आमी फोंड्या वयतलीं. आनी आयज म्हाजो सामको फ्रेश डे स्टार्ट जाला. सो बेगीन न्हालें बी हांव, कित्याक की म्हाका बी दुसरी काकी म्हाजी, सो तिणी बरी वोंवळां दिल्या म्हाका आनी व्हडली पड दिल्ली. सो अर्दी हांवें देवाक घातली आनी अर्दी हांवें माळी. सो आतां बरो वास सुटला सामको हॉलान बी. आनी आतां वोंवळाचो बरो वास येता न्ही आनी आतांच सिजन न्ही तो वोंवळां बी माळपाची. सो मावळी हांवें, मागीर काय मेळना ती. सो मुद्दम हाडून दिल्ली तिणी. सो तो आसा दिसता वोंवळ, ते ती पुनोवन बी सामकी गुंतून बी दिल्या म्हाका इतकी मेहनत करून. सो मावळी हांवें आनी फर्स्ट टायम दिल्या न्ही म्हणून देवाकूय बी घातली. आतां टायम जाल्लो आसा 12:30 आनी हांव आतां नुस्तें फ्राय करपाक आयलां. आनी तुमकां दाखयता हुमण आनी ताल्ले न्ही बरें बारीक आसा. सो ते सामके कुरकुरीत भाजपाचे आनी भाजी बी केले आनी शीत. सो हो आसा आयचो मेनू. सो दाखयता तुमकां. ताल्ल्याचें हुमण हें काल केल्लें हांवें, बरी सोलां तेफळां बी घालून केल्ली. आनी हे पळय ताल्ले फ्राय करपाक जाय. सो ते फ्रिजान दवरले न्ही घट आसा ते. आनी हें शीत आनी ही भाजी धवी पानाची काय कसली म्हणटा न्ही ती भाजी. जेवून बी जालें म्हाजें आनी आतां हांव वयर आयलां. बाबू न्हिदला, ताका न्हाणयलो बी हांवें आनी न्हिदयला आतां. आनी मातशें स्लो उलयता हांव कारण तो न्हिदला आनी फॅनाचो बी आवाज येतलो कारण फॅन बी बंद केलो न्ही जाल्यार तो मागीर रोखडो उठटलो गरमी खूब जाता न्ही आतां ताका लागून. सो समजून घेया. सो म्हटलें एक म्हाका तुमकां गजाल शेअर करपाक जाय आसली. सो खूब जाणांनी खबर ना म्हाका फेस केला काय ना तें. इफ कोण न्यू क्रिएटर बी आसा जाल्यार तिणी फेस केला आसतलें. हांवें फेस केला. सो म्हटलें हांव शेअर करुया म्हटलें गजाल. सो तुमी फेस केल्या जाल्यार म्हाका मागीर तुमी सजेशन दिवपाक शकता ऑर तुमी अशें कितें म्हाका मोटिवेट सुद्दां करपाक शकता. सो कितें जालें आतां मॉनिटायजेशन जालें न्ही म्हाजें चॅनल. सो जेन्ना म्हाजें चॅनल मॉनिटायज जालें न्ही तेन्नाच्यान न्ही मागीर हांव व्लॉग केले पळय ते मातशे व्ह्यूज न्ही डावन येवपाक लागले. सो जितके पयलू येताले न्ही व्ह्यूज ते तितके येना. सो डावन येता, मातशें कमी येवपाक लागले. प्लस आनी ते स्टुडिओच्यान कळटा न्ही कितके प्रायोरिटी कशी आहा. 5/10, 2/10, 3/10. सो म्हाजें न्ही 9/10, 8/10 अशेंच आसतालें. सो म्हाका दिसलें की म्हाजें आतां व्लॉग कित्याक अशें डावन पडले, म्हाजी कितें मिस्टेक जाली काय, म्हटल्यार हांव जे उलयता तें काय समजना काय, ऑर इफ म्हाजी रेसिपीज आतां आवडना काय. बट पयलू तर म्हाजें उलयतालें तें सगळें समजतालें, सगळ्यांक आवडटालें. मागीर अकस्मात अशें कशें जालें अशें चिंत्तालें हांव. मागीर अशें चिंतून मागीर हांवें रिसर्च केलें, म्हटल्यार युट्यूबार मागीर विडियो सर्च केल्यो ते रिलेटेड. सो म्हाका मागीर ती विडियो मेळ्ळी म्हाका. सो ती हांवें पळयली. सो तेणी अशें म्हटलेलें की जेन्ना मॉनिटायजेशन जाता न्ही तेन्ना व्ह्यूज थोड्याचे डावन जाता, सगळ्याचे तशें जायना आनी थोड्याचे जाता. सो म्हाजें जाल्या. सो ताका लागून खंय यूट्यूब जो आसा न्ही तो जी न्यू क्रिएटरास पयलू स्टार्टींग पुशअप करता, म्हटल्यार सगळ्या कडेन पावयता. क्लिक थ्रू रेट बी म्हणटा पळय तशें, इम्प्रेशन्स बी खूब पावयता. सो ते ग्रो जावपाक चॅनल न्यू क्रिएटर आसा ते बुस्टअप जावपाक म्हणून अशें पळयल्लें हांवें. आनी जेन्ना मागीर आफ्टर मॉनिटायजेशन मातसो बुस्टअप मातसो कमी जाता कारण ऑलरेडी मॉनिटायज जाल्लें न्ही चॅनल आनी बाकीचे बी न्यू क्रिएटर येता न्ही. सो तांकां बी हेल्प जावपाक जाय, तेंचे बी चॅनल्स प्रमोट जावपाक जाय म्हणून ते तशें बुस्टअप करता खंय. सो मागीर कळ्ळें म्हाका की अशें जाता म्हणून. सो हांव बेश्टें म्हाजें सेल्फ डावट आसलो की हांव सारकें करना काय, म्हाजी कितें मिस्टेक जाता काय. सो म्हटल्यार खूब जाणां बी तशें बी सेल्फ डावट बी आसूं शकता. सो म्हटल्यार तुमकां बी म्हटल्यार सांगोया की अशें जावपाक शक्यता आसता. सो तुमी डिमोटिवेट जावं नाका. तुमचे विडियोज तुमी कंटिन्यू चालूच दवरा. सो एक तरी विडियो समज इफ बरी इम्प्रेशन्स गेली, बरें क्लिक थ्रू रेट जाली जाल्यार तुमचो चॅनल आनी ग्रो जावपाची शक्यता आसता. सो चड ग्रो बरी जातली. सो तुमी अशें सेल्फ डावट घेवं नाका.
डिमोटिवेट जावं नाका की कितें जालें काय, असो प्रॉब्लेम जालो काय, तसो प्रॉब्लेम, म्हाजे व्हिडियोज बरे आसना काय. सो तशें कांय ना. सो तुमी आपले चॅनल ग्रो जावपाक कंटिन्यू दवरा व्हिडियोज, रेसिपीज तुमी शूट करात आनी हांव बी म्हाका बी अशें सांगून म्हाका बी मोटिवेट करता आनी जे कोण क्रिएटर आसा तांकां बी मोटिवेट करता. सो म्हटलें तुमच्या वांगडा म्हटल्यार गजाल शेअर करुया, कारण अशें जावपाक शकता न्ही, अकस्मात कशें कित्याक लागून चेंज जालें अशें दिसपाक शकता आनी म्हाका बी दिसलेलें. सो हांवें मागीर रिसर्च केलें, सो तेजे वयल्यान म्हाका कळ्ळें आनी अशें चिंत्तालें तेन्नाच म्हाजे व्हिडियोज हांवें चालूच दवरल्यो, मदीं मदीं गॅप दवरलो बट चालूच आसल्यो आनी डावट तर आसलोच म्हाका. बट मागीर काल मागीर हांवें व्हिडियो घातली न्ही म्हणजे ती शॉपिंगाची, ती म्हाजी बरी जाली, म्हळ्यार 2 of 10 5 of 10 अशी जाली. सो मागीर कळ्ळें म्हाका की तशें कांय आसना, तें तुजेरूच आसता. इफ तूं कन्सिस्टन्सी दवरली जाल्यार तुजें चॅनल आपोआप ग्रो जातलें, व्ह्यूज बी येतले आनी तुजें ऑडियन्स बी बिल्डअप जातलें. सो ताका लागून म्हटलें तुमच्या वांगडा गजाल ती शेअर करुया. सो इतकें सांगपाक जाय आसलें म्हाका, शेअर करपाक जाय आसलें. आनी आतां बाबू न्हिदला, सो हांव बी एक न्हीद काडटा आनी मागीर फोंड्या जाल्यार वयतली न्ही तेन्ना मागीर आमी मेवया. बाय बाय, स्टे ट्यून. गुड इवनिंग. आतां आमी भायर सरली, आतां वयता आमी ड्रेस घेवपाक. टायमार रावता कितें बी अशें तें, तरी बरें कृष्णवाचें बी घेतलें म्हणून आनी करी शॉपय. हॅलो गायस, कामाच्यान येयला आतां आनी फाल्यां शिगमो न्ही फोंड्या, सो फाल्यां बी मेळपाना मागीर. फाल्यां बी शॉप्स बी बंद आसतली म्हटलें. सो म्हटलें आयजूच या ड्रेसाचें, कितें ड्रेस न्ही टायम लागता मागीर सिलेक्ट करपाक, मागीर घालून पळयता म्हटल्यार टायम जाता. सो ऑलमोस्ट जालें, फक्त ड्रेस घेवपाचें उरलां आनी टेम्पलेट बी करपाक जाय इन्विटेशनाक बी लागून. सो इतकेंच आसा. सो जातलें संडे म्हटल्यार. म्हाका बेश्टें आतां एन्जायटी कशी आयल्या, म्हटल्यार कशें जातलें काय अशें दिसता. तें अशें फंक्शन फर्स्ट टायम न्ही बर्थडे बी म्हटलें, सो अशें मिनी एन्जायटी आयलें म्हाका. बट आसूं, देवाचेर सोडपाचें, सगळें बरें भशेन जातलें हें आनी जावनी अशें मागता हांव देवा कडेन. सो खंयचोच अडथळो नाका, बरें भशेन जावनी म्हणटा हांव. आनी हांवें आयज कुर्ता घातला कारण हांवें ती वोवळ्या मावळ्यांनी पळय काळी जाली ती आतां इवनींग म्हणून सुद्दां, बट वास येता. इवनींग म्हटल्यार काळी जाली बट वास बरो येता. तुका येना रे मावळाचो वास? तो ऐसे छोटी छोटी चीज़ों में मैं खुश हो जाती हूँ. आनी म्हाका आनी व्हडलें कांय ना, अशें एक हें सुद्दां जे कितें म्हणटा तें फूल सुद्दां दिलें हांव खूश जाता सामकें. आतां तुमी म्हणटले हांव खुदकी तारीफ करता म्हणून, बट कितें करूं, तारीफ तर आनी कोण करिना. करी आसता म्हणून म्हाकाच तारीफ करपा पडटा. सो मागीर फोंड्या पावली की मागीर कंटिन्यू करता हांव व्लॉग. सो लायटींग बी केला, फाल्यांची तयारी दिसता शिगम्याची. सो हांव आतांच दाखयता तुमकां फाल्यांचें डेकोरेशन. वाव, बरें केला. अशें येता न्ही रे ते फ्लोर्स. गाईस हे पळया, डेकोरेशन केलं बरें, फाल्यांची तयारी. वाव, फाल्यां येवया मरे शिगम्या. हे पळया, आमी चलता चलता कार एक कडेन पार्क केले आनी लागल्या आतां चलपाक. मेळच ना आमकां, कितके शॉपां पयली आतां. हे नाच कपडे जाय तशें मेळच ना. फायनली शॉप्स भोंवन आमी घेतले, मेळ्ळे आमकां जाय तशें. करिशानूय घेतले, मायेनूय घेतले आनी आतां वयता खावपाक. भूक लागली आतां सामकी. सो आमी वयता आतां रोस आमलेट खावपाक. खूब तेंपान, खूब दिसांनी वयता फायनली. आमचे टेम्पटिंग रोस आमलेट आनी करीश ऑमलेट पाव घेतलो. सो गायस, हांगा न्ही ऑर्केस्ट्रा बी चालू आसा. फाल्यां हें न्हू शिगमोत्सव. पळया काय बरें दिसता डेकोरेशन. आतां लायटींग आसा न्ही, आतां चड बरें दिसता. तो मातसो डे टायम आसलो न्ही. वाव, फाल्यां पळोवपाक मेळपाना, फाल्यां गर्दी आसतली हांगासर. सो बरें जालें आयजूच दाखोवपाक मेळ्ळें म्हाका तुमकां. जालें आमचें क्लोथ शॉपिंग आनी आतां पावली आमी घरा. कितें जालां बा? आनी करीश दूद हाडपाक गेला आनी एका बार आतां न्हीद येता, गॅटर बी काडून उडयलें तेणी. हाडलें रे? रडटा पळय, ताका न्हीद येता.
सो नी हांव हांगाच व्लॉग एंड करता. सो आईचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नका. सो जी कोण न्यू व्ह्युअर्स आसा तांकां बी आवडटा व्लॉग्स जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करा माझ्या चॅनलाक. सो मेळ्या नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गुड नाईट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय. हेजो मूड ना आता बाय म्हणपा ना आता. अब बॉल खंय करीश म्हणटालो. बाय बाय, गुड नाईट, टेक केअर.